एक बरें संतोश भरीत जेजूच्या स्वर्गारोहणाचें जेजू स्वर्गार सोडून गेल्लें तें फेस्त तुमकां हांव आशेतांनी मागतां. भोव मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, आयचो हो दीस पवित्र सभा जेजूच्या स्वर्गारोहणाचें फेस्त संभ्रमत आसतना ह्या फेस्ताक खरो अर्थ दिवच्या खातीर जेजूचें जिवीत आमी समजून घेवन त्याच जिविता बरें आमचें जिवीत करून घेवच्या ताचें प्रेरण जोडूंक आनी आमच्या एका बऱ्या देवाक मानता तसल्या कलत्या आनी ताका विधेय जावन चलिल्ल्या मुखांतर आमकां हेंच भाग होच पुरस्कार होच खरो संतोश आनी सर्गींचो आनंद लाभतलो. एक दीस आमी त्याच सर्गाच्या सुखाक जेजू सांगता सदां काळ जियेवच्याक बाळसो आनंद भोगच्याक पावचें खंडीत भाग आमकां मेळटले. भाव भयणींनो, सगळी आपली जिणी जेजून ताच्या बापाच्या कुशेक खलतीमान घालती जियेलो. ताच्या कुशेक सरी जावन ताका मानता तसलें मात्र करून जें कितें लोकांच्या बऱ्यापणाक पावता तसलें मात्र ताणें ताच्या मिसावाच्या वेळार जावंक पुरो ती अजापां, जावंक पुरो ताची ती शिकोवणो, जावंक पुरो ताचें तें जिणयेचें एक वर्तें एक दर्शन, ह्या सर्व मुखांतर ताणें बापाचो खरो मोगाचो ताका मानता तसलो वर्तो मोगाचो पूत म्हणलें दाखोवन दिलें. आनी ह्या देखून क्रुसार उमखळोन त्या 3 खिळ्यां मदें त्या कांट्याच्या मुकुटार आनी तितल्या गायांनी कळवळोन अंतरलो सरुल्लो आमचे खातीर प्राण सोडिल्लो तो देव मनीस जावन आमचे सांगता जियेल्लो आनी खरो एक जिणयेचो अर्थ आमकां दाखयल्लो. जेजू पोंडांतच उरुना, तिसऱ्या दिसा तो उठलो. जिवंत उठोन ताणें परतून ताच्या आपोस्तलांक दर्शन दिवन तांचो भोवट जिवो केलो. ताणें परत देवाच्या त्या खऱ्या मोगांत भावार्थांत आनी वाड जाय म्हूण तांकां संदेश दिलो, प्रेरण दिलें, धैर्य दिलें. हें सगळें केल्ल्या जेजूक ताच्या स्वर्गारोहणाचें वर्तें भेसांव व्हरतो आनंद आनी आमकां तो संभ्रम फावो जालो. तर जेजूची सदेग घेवन जेजू बरी जियोवचें आमी स्वता नितीन खऱ्या मोगा मायपास आनी दयेन काकुळत आनी भोगसाण्यान खलत्यापणान जियोवचें आमी बापाची खुशी हर एका मेटामेटांनी पाळन ताच्या उपादेसांक सरी जावन जियोवचें आमी खंडीत जावन एक दीस आमकां हें संवसाराचें सोबीत पयण अंत जातना आमी तें संपयतना आमी हांगासर नास जावन कुसोन थंयच मुग्धवचें ना. सगळें बगार आमी जेजू सांगता त्याच सर्गाराक वचून पावतल्या. हो बरोसो आमकां दीस दिवच्याक ताणें आमकां देख दिल्या, आमकां उलो दिला आनी आमचे खातीर सर्गाराचीं कुडां तयार करता म्हूण ताणें सांगलां. आनी थंय वचून पावच्याक आमकां खरी वाट दाखोवंक, आमची मोत उजवाडावंक ताणें शिकयल्लें सगळें सत परतून आमच्या उगडासा काडन आमी बरें तें समजोवन त्या प्रमाणे जियोवंक आमकां सांगात आनी प्रेरण दिवच्याक ताच्या पवित्र आत्म्याक तो फाटयतलो म्हणून ताणें सांगलां. ताच्या पराक्लिताक आमकां जिणये सांगाती जावन दितलो म्हूण ताणें आमकां सांगलां. धैर्यान ताणें आमकां बरोवंक प्रयत्न केलां. तर हें सगळें फाव केल्ल्या जेजूक हें व्हरतें सर्गीचें राज ताका देवान ताच्या बापान फाव केलें. तेंच राज आमकां ताच्या सर्व भुरग्यांक तो खंडीत जावन फाव करतलो. आमचे खातीरच ताणें तें राज्य रचलां म्हणलें सत जेजून आमकां शिकयलां. तर भाव भयणींनो, हें आमी जोडी जाय जाल्यार आमी कितें करूंक आसा? आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकलें धर्मदुतांच्या त्या कृत्यांत जेजू सर्गार सोडून येता आसतना त्या सिसांनी
सगळ्यांनी वयर सरकाराक तांची दिश्ट लायली, मळबाक तांची दिश्ट लायली. तांचे मदलो तो हांव न्हू न पयस जाल्लो जेजू, सरकार सोडून गेल्लो जेजू जावंक पुरो तांकां दूख भोगलें जेजूक सांडूंक या जेजू येना जियोंक ह्या जेजू तांचे मदें ना म्हणलें, बेजार तांकां जालें आसलें, कंगाल ते जाले जावंक पुरो ह्या हो मिस्तेर तांकां समजोना जावंक पुरो ह्या सर्वां मदें तें दिश्ट सरकाराच लावन थंयच रावल्या वेळार दूत येवन तांकां जागयतात आनी म्हणटात, हांगाच रावून तुमी कितें पळोवन आसात. तेज्या बदलाक ताणें तुमकां कितें आदेश दिला, कितें सांगलां, कितें शिकयलां, ताचे जिणें आमकां कितें दाखयलां तें वचून जियेया, तें पाळा आनी जेजूक तुमी परगट करा, ताचें राज्य बांदून हाडा, ताचे खातीर जियेया आनी वावुरान ताची सेवा करा. आनी ह्या मुखांत्र एक दीस तुमी त्याच सरकाराचा पावतल्यात म्हणून तांकां जागोवंक तो आयलो. भाव भयणीनो, परगांवांत हांव वावूर नासतना एक फावटी असलेंच घडिल्लें. घडीत म्हाका उडास आसा बोलिव्हिया म्हणच्या त्या देशांत एक देवोत कॅटेगिस्ट दोतोन शिकोवचो, धर्मीक सेवा करचो एक व्यक्ती आसलो. ग्रेस्त तो, पूण जायत्यांक ताणें जायती सेवा दिल्या, कुमक दिल्या, तांकां आदार दिला, उदकाचें कनेक्शन, बाथरुमां बांदूंक, तांचीं घरां परतून समा करूंक आनी तांकां वखदांक व्हरूंक, तांकां बुजोवंक असलें सगळें ताणें केलां आसतना तो हार्ट एटॅक जावन हो व्यक्ती एक दीस मरता. तेन्ना लोक रडता, हो एक आमचे मदलो इतलो बरो व्यक्ती गेलो न्ही आनी आमकां कालें कितें म्हणलें. पूण थंयचो एकलो व्यक्ती उठोन सांगता, कंगाल जावन ओगेत तुमी बसचे न्ही, रडचे न्ही, ताच्या बदलाक ह्या व्यक्ती जावन तुमी कितें शिकल्यात तें तुमी जियोन मुखारसून व्हरा आनी ताचें हजारपण तुमी तुमच्या जिविता मुखांत्र जारी दवरा म्हूण. तशेंच भाव भयणीनो, जेजूच्या ह्या स्वर्गा रावणाच्या फेस्ता दिसा जेजू आमचे मदें कसो जियेलो तें आमी शिकल्या, आमी पळयलां, ताचो अनुभव आमकां थोडो थोडो मेळ्ळा. त्याच भावार्थांत, त्याच मोगांत, त्याच सेवेच्या मनोभावांत आमी जियेवया आनी जेजूक जिवन जेजूक आमी साक्ष जावया आमच्या जिणये मुखांत्र, आमच्या नडत्या मुखांत्र, आमच्या सेवे मुखांत्र, आमच्या मोगा आनी भोगसण्या मुखांत्र. तुमकां समेस्तांक परत बरें पेस्त